गुड मॉर्निंग म्हणटा डायरेक्ट पॉयंटार येता आमकां ऑलमोस्ट आतां सांगपाचें म्हणजे आमच्या हावजींग बोर्डाचो इशू हांव सोसायटीचो चेअरमॅन ओके आमकां लास्ट इलेक्शनच्या पयलीं आमकां आमदारान एश्युरन्स न्हू प्रॉमीस केल्लेले की तो जिखलो जाल्यार विदीन 6 मंथ आमचो जो हावजींग बोर्डाचो इशू आसा तो सॉल्व करतलो म्हणून आनी हो इशू सॉल्व जातलो म्हणून आमी सगळे जाण ताच्या वांगडा उबे रावले. आतां ऑलमोस्ट 3 वर्सां जावन गेल्लेली आसा आमचो इशू तो अजून सॉल्व जावना ओके. आनी आतां पळय आतां फुडल्या म्हयन्यान पावस येवपाचो आसा हांगा धाकटी भुरगीं खेळटा हांगा लोकांचो मुवमेंट आसता लोक वॉकिंग येता फाल्यां जर कितें जर सज्जा पडलो कोणाचेर कितें वायट बरें जालें जाल्यार हेका जबाबदार कोण आनी हो प्रश्न 1-2 लोकांचो न्हू 1-2 फ्लॅटाचो न्हू. हांगा आमची सोसायटी आसा ती 32 फ्लॅट आसा तेंची सोसायटी आसा ती 40 फ्लॅट आसा तेंची आसा ती 30 फ्लॅट आसा. अशें करून आमी सगळे एकामेकाचेर हेचेर आसलेले कनेक्टेड आसलेले. आमचें काम जालें उपरांत तेंचें काम जातलें म्हणून ते आशेर आसलेले तेंचें काम जालें उपरांत तेंची सोसायटीचें जातलें म्हणून ते आशेर आसलेले. अशें करून आमी सगळे वेल कनेक्टेड रावन आमी तेच्या वांगडा उबे रावलेले. हांव इतलेंच मागता आमदारा कडेन आमचो जो सोसायटीचो इशू आसा तो बेगींतल्या बेगीन आमकां करून दिवचो. बट कितके वर्सां पेंडींग आहा आनी म्हणजे कितें आसा पळय हेजो आन्सर हांव तुका हे भशेन दिवंक शकता की आमची रिक्वेस्ट कितें आसलेली आमकां जे हावजींग बोर्डाचें जे लँड आसा एक तर आमच्या नांवार कर नाजाल्यार आमकां ही बिल्डींग आसा ती आमकां रिकन्स्ट्रक्ट करून दी म्हणून हे आमचे तेजे कडेन मागणी आसलेली. आनी हे दोना भितरले एक तो करतलो म्हणून आमकां एश्युरन्स तेणेन प्रॉमीस केल्लेले आसा. सो तेच आमचे प्रॉमीस तेणेन फुलफील करचे इतलें आमी मागता तेजे कडेन. सो जाता इतले बेगीन आमकां तें करून दिवचें पडटलें. आनी एक दुसरें सांगता पळय आतां कितें जाल्लेलें आसा पळय सर म्हणटा तो स्वता आमदार सरकार तेजा CM तेजो मिनिस्टर तेजो जाल्यार आमचें काम कित्याक जायना. आमची सोसायटी आमी ऑलमोस्ट आतां कितले वर्सां जाले आमचें डॉक्युमेंटेशन लायन अप करपाचें आमी लायन अप करून ताका दिलें जें एप्लिकेशन सबमीट करपाचें तें एप्लिकेशन सबमीट केलें आमी पूण अजूनय आमकां काय तेजो आउटपूट मेळना. सो हांव इतलेंच मागता जाता तितले बेगींतल्या बेगीन आमचो जो इशू आसा तेणेन तो सॉल्व करून दिवचो. सध्या लोक रावतात सगळ्या फ्लॅटांत काय सध्या भियोन खाली केला अशें कितें ना सगळे तशी बिल्डींग आमचे तशें अजूनय तितल्यो वीक जावना बिल्डींग स्ट्रॉंग आसा सगळे जाण आमी सुशेगाद रावता. सो कितें वायट घडच्या पयलीं आमी तेजो इशू आसा तो सॉल्व करून दिवचो म्हणून आमी ताका रिक्वेस्ट करता. येस Folded hands. Please address our problems. Our situation is very bad. At least in the rainy season, it's too bad. Sometimes the wall collapse, some things fall down. Please, I request our honor MLA to please look into this as soon as possible. We all have been going on and off, to MLA Amonkar, and we have placed a request to him regarding our building, But so far nobody has cared to, come and see this situation of our building. So I please request our MLA and all the higher authorities, to please come and see the building, what is happening around. And before the rain starts, and before any casualty take place, please help us. Thank you. Yeah, what all problems you face in this building? There is a leakage, there is leakage, there's sewage problems. There are so many things, I just want somebody to come and have a look, at the building, especially the rooftop. There is a leakage that is going on and some damages, That's it. How manage you to manage this? Sorry? How you manage all those things to make repair work and all? I do it on myself, I do it on myself. As a single person, it's not possible for me, every now and then to go and check what is happening, the damage and all, So I please request the higher authorities to please come forward and check our building, That's only my request here. Yeah, Thank you. प्रॉमिस केला की आम्ही तुमची 6 महिन्या भितर करून दिता. ताका आतां 3 वर्सां जावन गेली. बिल्डिंगेची कंडिशन जर तुम्ही पळयात रावपाची कंडिशन ना. पयसून स्लॅब कोसळटा न्हिदल्या जायच्यावर स्लॅब कोसळटा कांयच ना आनी करता म्हणटा आतां कांयच ना. आमी एक 4-5 महिने भितर एकदां मेळपाक गेले ताका तेन्ना इतलेंच आमकां सांगलें तेणी हांव त्या बिल्डिंगे ल्हानाचो मोठो जाला हांव तो बांदतलो. फोटो